देवळा कीप्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचा. सर्वेस पोर देव अशें सांगता, म्हाका एक वाट तयार करूंक हांव म्हज्या दूताक धाडटलों, आनी तुमी सोदतात तो सोमी औचित्त आपल्या मंदिरांत येतलो. तुमी अत्रेकतात तो कररसो दूत येतलो, म्हणटा दळबारांचो सर्वेस पोर. ताच्या येण्याच्या दिसाक कोण विरोध करूंक शकात? तो प्रत्यक्ष जाताना कोणाच्यान उबो रावंक जायत? कित्याक सोनाराच्या उज्या सारको, धोबयेच्या खारा सारको, रुपें नितळ आनी निर्मळ करतल्या सोनारा भाशेन तो आपल्या आसनार बसतलो. लेवीच्या पुतांक तो नितळ करतलो, रुपया आनी भंगारा बरी तो तांकां निर्मळ करतलो. तेदना प्रामाणीकपणी सर्वेस्पराक भेटोवण्यो करूंक तांच्यान जातलें. जशें आदल्या काळार पुर्विल्ल्या वर्सांनी जुदाच्यो आनी जेरुसलेमाच्यो भेटोवण्यो सर्वेस्पराक मानताल्यो, तशें आतां त्यो ताका मानतल्यो. देवाचें उतार हें. राजा सर्वेस पोर सोमी तो कोण तो मैमे बोंत राजा सर्वेस पोर सोमी तो उबारा तुमचे दारवंत तुम्ही दारवट्या नो मिटवून दारा तुमची बागला तुम्ही प्राचीन दारानो मैमे वोंत राजा तांतल्यान भितर सरू कोण तो मैमे वोंत राजा सर्वेस पोर सोमी तो कोण तो मैमे वंत राजा तो सर्वेस्पर बलिष्ठानी धैराधीक जुजानी जैते वोन सर्वेस्पर तो कोण तो मैमे वंत राजा सर्वेस्पर सोमी तो उबारा तुमचें दारवंत तुमी दारवट्या नो मिटवून दरा तुमची बागला तुमी प्राचीन दारानो मैमे वोंत राजा तांतल्यान भितर सरू कोण तो मैमे वोंत राजा सर्वेस पोर सोमी तो कोण तो मैमे वोंत राजा तोच तो दळबारांचो सर्वेस पोर तोच तो मैमे वोंत राजा कोण तो मैमे वोंत राजा सर्वेस पोर सोमी तो कोण तो मैमे वोंत राजा सर्वेस पोर सोमी तो. हेब्रावांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भुरगीं रक्तामासाच्या सैमाची जावन आसता जेजूय ह्या मनशा सैमाचो वांटेली जालो. हाचे वरवीं मोर्नाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक आपल्या मोर्नान ताणें पाडाव केलो. अशें मोर्नाचे भिरांतेन आपली सगळी जीणभर गुलामपणांत जियेतल्यांक ताणें सुटका जोडून दिली. देखून
देवदूतांक आदार दिवंक म्हूण तो येवंक ना. तो आयिल्लो आब्रहमाच्या संततेच्यांक आदार दिवंक. तशें जाल्ल्यान सकडान ताणें आपल्या भावां बरी जावची गरज पडली. हाचे वरवीं लोकांनी पातकांचें बोक्साणें जोडचे खातीर देवाचे सेवेंत काकुळतवंत आनी विस्वासी श्रेश्ठ येजाक तो जावंक पावलो. ताणें सोसुल्ल्या कश्टा वरवीं देवान ताका पयलेंच पार केलो. देखून आतां ताळणेंत सांपडलेल्यांक आदार दिवंक तो शकता. देवाचें उतर हें. मोयजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार तिच्या अशुद्धपणाचे दीस काबार जावन तिणें नितळ जावचो दीस आयलो. देखून तांणी बाळकाक जेरुसलेमाक हाडलो. प्रथम जल्मल्लो हरियेक चरको भुरगो सर्वेस्पराक समर्पूंक जाय. अशें सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत बरोवन आसलेल्या कायद्या प्रकार त्या बाळकाक तांणी देवाक भेटोवंक जाय आसलो. त्या शिवाय सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत फरमायिल्ल्या प्रमाणे एक जोड कोवडे नाजाल्यार दोन पारव्या पिलां तांणी बलिदान भेटोवंक जाय आसलीं. त्या वेळार सिमियाव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमांत जियेतलो. नितिवंत आनी देवभिरांतीचो मनीस तो. इज्रायलाचे उदरगतीची वाट तो पळयवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्रत्व आसलो. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले करीत तो मरचो ना म्हणून पवित्रात्म्यान ताका कळीत केल्ले. आनी त्याच पवित्रात्म्याच्या प्रेरणा काल तो देवळाक आयिल्लो. नियमशास्त्राची रीत पाळूंक जेसू बाळकाक ताची मायबाप भितर हाडून आयिल्ल्या वेळार सिमियावन त्या बाळकाक हातांत घेतलो आनी देवाची स्तुती गावन तो म्हणालो, सर्वेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साखराक समाधानान वचोंक दी, कित्याक तुजी बसवणी तुवें पाळ्ळी, म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सडवोवन हांवें देखली. दिवो अनभवर्त्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे परजे इज्रायलाची. सिमियावन बाळका विशांत सांगलेल्यो संगती आयकून ताची आवय बापोय विजमीज जाली. तो वळू सिमियावन तांकां आशिर्वाद दिलो आनी ताच्या आवयक मोरयेक ताणें म्हळें, पळय देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो एक गुर्त कसो नेमला आनी दूख एक दारीचे तालवारी बरी तुजें काळीज पापसितलें. हो बाळोक इज्रायलांत सबारांक पडोवंक आनी सबारांक उठोवंक कारण जातलो. हे वरवीं सबारांच्या अंतस्करणांतलीं गुटाची चिंतना भायर पडटली. थंय अण्णा नांवाची एक प्रवादिनी आसली. ती आशेर कुळयेची दू फनवेलीची. ती आतां सड उतार प्रायाची जाल्ली. लग्न जावन 7 वर्सां आपल्या दादल्या संगे जियेल्या उपरांत ती विधव जाली. आतां तिका 84 वर्सां प्राय. देवाळ सोडून ती भायर वसनांतली. दीस रात उपास आनी मागणें करीत देवाची ती सेवा करतली. ती त्याच वेळार थंय पावोवन देवाक अर्घां दिवंक लागली आनी जेरुसलेमाचे सर्वणेची वाट पळोवन आसलेल्या सोमेस्त लागीं बाळका विशांत उलोवंक लागली. सर्वेस्पराच्या शास्त्रा प्रकार करूंक आसलें तें सकट ताणी कर जातच गलिलेयांतल्या आपल्या नजरेत शारांक ती फाटीं आयली. भुरगो वाडोवन येता घटमूट जायत आयलो आनी जानवायेन भरलो आनी देवाची मजत ताचेर आसली. देवाचें उतार हें. वाकांनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो, आज वर्साचो 7वो आयतार, फेब्रुवारीची 2 तारीख. देखून आयच्या दिसा पवित्र सभा जेजूच्या टेंपला भेटवणेची परब आचरण करता. जेजू जल्मून 40 दिसांनी ताच्या आवय बापायन ताका टेंपलांत भेटयलो. हो एक मिस्तेर जावन आमी आमच्या तेर्साच्या भक्तीपणा वेळार संतोशाचो मिस्तेर म्हणटा आसतना आमी हाचे विशयांत नियाळ करता. मोगाच्यानो ह्या फेस्ताक विविध नांवां आसात.
पहिले नाव जावन आसा जेजूचे तेंपला भेटवणेचे फेस्त वा आका फीस्ट ऑफ एनकाउंटर म्हणजे देवाच्या भेटेचे फेस्त म्हणतात. देव मनशा कुळाच्या भेटेक ताच्याच देवळाक येता अशें मलाकी प्रवादी आमकां सांगता की आमी त्या आईच्या पयल्या वचपांत आयकलें. तो म्हणटा तुमी स्वता तो सोमी औचित्य आपल्या मंदिरांत येतलो. सोमी तस्सु आपणाच्या मंदिरांत भितर सरता. मनीस सल्लो देव सिमियाव आनी अन्नाक भेटच्या मुखांत सगळ्या मनशा कुळाक भेटता. अन्ना आनी सिमियाव आमा मनशांची संवसाराच्या सर मनशांची प्रतिनिधी जावन ती ह्या देवाक थंयसर त्या देवळांत भेटतात. ती जावंक पावतात आमा समेस्तांची प्रतिनिधी आनी अशें तो सगळ्या मनशा कुळाचो सरवणदार म्हणून सिमियाव प्रवाद करता आनी म्हणटा सर्वेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साखराक समाधानान वचूंक दी कित्याक तुजी बसावणी तुवें पाडली आनी ते हांवें म्हज्या दोळ्यांनी रूप रूप पळयलें. वय म्हाकाच्या भावना आनी भयणो हें फेस्त देवाच्या भेटेचें फेस्त. देव मनशांची भेट करूंक थंयसर आयिल्लो आनी दोगां तरणाटी आनी दोगां उतर प्रायेची थंयसर एकामेकां भेटतात आनी हांकां सवगांक जेजू त्या तेंपलांत घेवन येता पळोवंक सोडवन सगळ्या संवसाराची जेजू थंय आनी जेजू मरिफात. दुसऱ्यान ह्या फेस्ताक वातीचें फेस्त म्हणटात वा इंग्लीश भाशेन आमी म्हणटा कँडल मास. आयच्या दिसा वाती बेंजार करून वातींचो पुरशांव आमी करता कित्याक जेजू जावन आसा संवसाराचो उजवाड आनी तो संवसाराक उजवाड दिवंक संवसाराच्या हरएका मनशाच्या काळजांत उजवाड फांकोवंक आयिल्लो सडवणदार म्हूण आमी हाचे मरिफात ओपून घेता. सिमियाव आपल्या गितांत म्हणटा दिवो अणभवट्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे परजे इज्रायलची. सो जेजूक तो पळोवन तो म्हणटा हो जावन आसा उजवाड अणभवट्यांक, हो जावन आसा एक दिवटी अणभवट्यांक, तो जावन आयला सडवणदार सगळ्या मनशा कुळाक. जेजू संवसाराचो उजवाड जावन आमा मनशांच्या जिवितांत पाताक म्हणलो काळोक आनी अंधकार पयस करून आमकां बाचावी आनी सडवण दिवंक आयिल्लो जावन आसा. देखून क्रिसमसाच्या सालेस्ताच्या उपरांत कँडल मास, क्रिसमस आनी कँडल मास अशें हो सालेस्ताच्या उपरांतलो हो संभ्रम कँडल मास आमी आचारून आमी जेजूक अर्घं दिता आनी तो आमचो उजवाड, तो आमचो सडवणदार म्हणलें आमी हाचे मरिफात स्विकार करता. तिसऱ्यान हो दीस मोरयेच्या शुद्धपणाचो दीस. देखून मोरयेच्या शुद्धपणाचें फेस्त म्हूण ह्या दिसाक आमी आपयता. इंग्लिशान आमी फीस्ट ऑफ द प्युरिफिकेशन ऑफ मेरी. मोरयेच्या अशुद्धपणाचे दीस सोमतच ती देवळाक वेता. ताच्या पयलें जुदेव संप्रदाय प्रमाणे प्रसूत जाल्ली हर एक स्त्री 40 दीस मसोर अशुद्ध जावन आसतली आनी 40व्या दिसा ती शुद्ध जाता आनी शुद्ध जाल्ली ती देवळांत भितर सरोवंक तिका जाता आनी अशें मोरी 40 दिसा उपरांत तिचे शुद्धपणाचे ते दीस संभ्रमक ती देवळांत भितर सरता. एका रितीन आमी पळोवचें जाल्यार मोरी थंयसर जुदेव संप्रदायाचे कायदे ती पाळटा आनी थंयसर जुज सांगता देवळांत भितर सरन जे कितें खानीक तांकां भेटोवंक मोयसेन सांगल्ली ती खानीक थंयसर ती भेटयतात.
भितर मोगाच्या भावनांनी बयन्नो जेजूक टेम्पलांत बेतरिल्लें हें फेस्त आमी आचरण करता आसतना जेजूक कित्या पासो तो टेम्पलांत बेठयिल्लें हें आमी समजून घेवची गरज. मोयसेच्या नियमा प्रमाणे हर्यका पयल्या चरक्या भुरग्याक तांणी देवाक भेटोवंक आसलें. देखून जेजू आनी देखून जुजे आनी मोरी जेजूक देवळांत भेटोवंक येता कित्याक तो जावंक पावलो तांचो पयलो पूत. देखून जुदेवाच्या कायद्या प्रमाणे ती ताका देवाक भेटोवंक आयली. अशी ती देवान तांकां इजिप्त गांवांत परबाच्या हातांत तावन राखिल्ल्याचो उगडास काडून ताका ती अर्घां दितली. त्या दिसा इज्रायल घरांचे पयले पूत सलवार जाल्ले आनी इजिप्त घराचे पयल्या पुतांक बडव्यान जिवेश मारले. अशें तांकां फरवतावन सुटका मेळ्ळी वो उगडास काडून ते आपणाच्या पयल्या चरक्या भुरग्याक देवाक भेटयतले आनी मोरयन आनी झुजेन हेंच केलें. जेजू मोरया आनी झुजेचो पयलो पूत बापासो एकलोच जनीत पूत पातकाच्या गुलामपणांत आसल्या मनशा कुळाक सुटका दिवंक आयिल्लो तो आनी ताच्या मरणा द्वारी ताच्या खुर्साच्या मरणा द्वारी आमा मनशांची सडवण जावचेर आसली. आनी अशें कशें सिमियोन जेजू सोडवणदार म्हूण वळखून घेतलें आनी तो नीज जावन एक सोडवणदार जावन ह्या संवसाराक आयिल्लो. आनी अशें ह्या टेम्पलांत ताका भेटोवच्या मरिफात मनशा कुळाक सिमिया मुखांत कळी जाता की सोडवणदार आयला आनी तो आमा मनशांची सोडवण करूंक थोड्याच काळान आराम करचार आसा. तर मगाच्या भावना आनी बयनो आज हें फेस्त आमी आचरण करता आसतना आमकां मेळचो संदेश कितें? पयल्यान पयलें आमी मोरी आनी झुजेची वाखाणी करूंक जाय. कित्याक तीं तांच्या एकाच बाळाक टेम्पलांत भेटयतात. अशें तांच्या संप्रदायांत आशिल्ल्या ह्या धर्मांत आशिल्ल्या त्या कायदे प्रकार तीं चलतात. आनी अशें आमी देवाचे उपदेश पाळून आमच्या धर्माचे रेग्रो रूल आमी पाळून आमी सदांच देवाक काल जावन जियेजय म्हूण आज आमकां मोरी आनी झुजे तांच्या ह्या कालतेपणाच्या जिविता मरिफात आमकां शिकयतात. दुसऱ्यान आमी घेवचो संदेश जावन आसा आमी सिमियाव आनी अन्ना बरी जेजूच्या भेटेक तयार आसूंक जाय. सिमियाव आनी अन्ना तांच्या उतार प्रायरी ती सदांच देवाची खुशी करनासली मागण्यान ती आसली पवित्रत्म्यान ती बरुल्ली आनी पवित्रत्म्यान प्रेरीत जावन ती थंय देवळांत थंयसर ह्या सोडवंदराक राखून रावल्ली. आमी सदांनीत आमच्या मागण्याच्या जिविता द्वारी आमच्या भक्तीपणाच्या जिविता द्वारी आमी पवित्रत्म्यान बरोवंक जाय आनी सदांच देवाची खुशी करूंक आनी देवाक भेटोवंक आमी तयार आसूंक जाय. तिसऱ्यान आमी उजवाडाचें फेस्त आचरण करता. कँडल मास म्हूण हांवें सांगलें जेजूच्या जेजूक टेम्पलांत भेटोवचें हें फेस्त कँडल मासी हाका म्हणटात. तर कँडल म्हळ्यार उजवाडाचो संकेत. आमी केदना आमच्या हातीन वात धरून आमी पुरशांव काडटांव ह्या वात आमी पेटयता तेन्ना आमी समेस्त आमच्या उदासाक आमी हाडूंक जाय. आमी ह्या संवसाराचो उजवाड जावंक जाय कित्याक ख्रिस्त उजवाड जावन ह्या संवसार आयलो आनी आमकां आमच्या पातकाच्या अंधकारांतले ताणें आमकां भायर काडलें. आनी कोण मनीस ख्रिस्त थंय एक जावन जियेता कोण मनीस ख्रिस्तच्या उजवाडांत येता त्या मनशान ताका उजवाड मेळटा मात न्ही ताणें संवसाराचो उजवाड जावंक आसा. त्याचो सोमयान सांगलां तुमी संवसाराचो उजवाड आनी पृथ्वीचें मीठ जावंक जाय. तर हें फेस्त आमी आचरण करता आसतना आमी आमकांच सोमयाक भेटोवया आमचें जिवीत ताचें जिवीत करून घेवया आनी अशें
तासो उजवाड आमी स्वीकार करन आमी संसाराक उजवाड जाव्या असलें बाग तसो स्वामी आमकां फाव कोन मन मागया आमें.